भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 295 दिसाची बासोणी आज आमकां जण एकल्यांक देवाची उतार म्हणटागी. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31. देखून तुमी भिया नाकात जायते गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाची तुमी. देखून तुमी भिया नाकात जायते गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाची तुमी. मोगाचे न्हू दीस आयचो तुमचो आशिर्वादाचो म्हयन्याचो पयलो शुक्रा बेसांव असो दैवीक सक्तीन भरलो हातागले सर कामां पोंता पावचे तसलो आयचो दीस आनी हो म्हयनो जावं दी. ह्या म्हयन्यान देवसो तुमच्या सांगात चलता. जोशुआ 1:9. तुमी खंय वसा खंयच्याय सुवातेर वसा देव तुमच्या सांगात येता. त्या खातीर ह्या म्हयन्यान देवाक आमी अर्घ दिवन ओरम करया. प्रत्येक तरान आज फेब्रुवारीचो दुसरो दीस जावन आसा. सगळो फेब्रुवारी म्हयनो आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरलेलो जावं दी. त्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी मागया जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे सांगात म्हणया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे. अपूर्बायेचे उतार मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31. भो अपूर्बायेचे उतार पळया. उतार अशें आसा की देखून तुमी भिया नाका. जेजू म्हणटा देखून तुमी भिया नाका जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्यागी चड मोलाची तुमी उडास तोरा. तुमी कितल्यागी चड मोलाची. जायते पडे देव सारकी ते म्हणटा म्हणल्यार हॅट तूं कांय कामाचें न्ही. जायते तुजे अवकात घाले आसा. तूं कोण तूं कांयच न्ही. देव सर आमकां सकयले सकयले विशयान दाखयता. मात्र न्ही की तो आमकां सकयल घालचे प्लॅनर आसा. जेजू म्हणटा कितल्यागी चड मोलाची तुमी. थोड्या फुडें आमचेच अवकात आमकां कळीत आसना म्हणल्या बरें. म्हणल्यार आमी कोण म्हणल्या आमकां कळीत ना.
म्हज्या मगचून आमी जिवंत देवाची भुरगीं फर्स्ट. दुसरें आत्मो देवाचो आमचे भितर वस्ती करते आसा. तिसरें रात आनी दीस देव आमच्या सांगात चलता. चवथें आमी खंय गेले देव आमच्या सांगात येता. पांचवें आमचें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचें ताणें कांतयलां. सवें हर एक दीस देव आमकां वेंगमान रावता. तर म्हज्या मोगाचेनो आज आपुरबायेची उतार जायत्या गिरबूच्या प्रास कितलेगी चड मोलाची तुमी जावन आसा. मोलाची तुमी जावन आसा. त्या खातीर हो म्हयनो प्रत्येक तरा हांवें म्हणूंक जाय देवान म्हाका विसरून काडला. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22:15 म्हणटा की तुमकां आज देवान विसरून काडला. एकडे वाचया आमी जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणल्यार वाचया. तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना. हांवें तुमकां विसरून काडल्या. हांवें तुमकां विसरून काडला. ह्या म्हयन्यांत देवान आमकां विसरून काडला. कित्याक यथेश्ट फळ दिवचे. यथेश्ट फळ दिवचे म्हणून देवान आमकां जण एकल्यां विसरून काडला. त्या खातीर आज रडतल्या न्हू, खंतीन बुडल्या न्हू, अस्कत जावन कंगाल जाल्ल्या न्हू, तुमी देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दी. जावं फुरो तुका कोणेंय सांगला युजलेस, तूं कांय कामाचें न्ही, तुज्यान कांयच जायना म्हणला, देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दी. मोगाचें न्हू. एका व्यक्तीन सुमार 37 वर्साच्या एका व्यक्तीन ताची एक टेस्टमनी ऑस्ट्रेलियांत ताची एक टेस्टमनी ताणें अशी दिल्ली की ब्रदर हांव केदाळे चिंततालो म्हज्यान कांयच करूंक जायना. हांव प्रत्येक कॅनडा गेलो, थंय 3 वर्सां रावलो, थंय कांय जावना. थंय तो UK गेलो, थंय 1-2 वर्सां रावलो, थंय जावना. फ्लॉप म्हजें लायफ. लॉन रीण वयर रीण कितें करचें म्हाका कळूंक ना. परतू इंडिया गेलो. इंडिया वेता आसतना जायते रीण म्हज्या माथ्यार. कन्फ्यूज, कितें करूं की कळीत ना, कितें खंय वचूं की कळीत ना. इवन कांयच हाता गेले कामां जायना. दोनी भायल्या गांवांत हांव भायर आयलो, इंडियाक येवन पावलो. मात्र न्ही हांव कन्फ्यूज जावन बसलो. मात्र न्ही हांवें चिंतलें कित्याक हे 4 दीस सुम्या सांगत वचून हांवें रावूंक नसो. हांवें डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या स्वता रितीरे गेलो. 1 हप्तो सुम्या सांगता खर्च केलो. बरें लागलें म्हाका. अनेक हप्तो खर्च केलो. 2 रिट्रीट गेलो. 2 रिट्रीटांत इतलो हांव पवित्र सक्त्यान भरलो की देव म्हजे लेगीत उलोवंक लागलो. आनी देवान म्हणलें म्हाका ह्या 2 कंट्रींत तूं गेलें, इवन UK गेलें, कॅनडा गेलें, तुज्या मायंडा प्रमाणे जावं फॉर तुज्या जाणवया प्रमाणे तुका जाय जाल्लें तुवें केलें. आतां तुवें तुजें जिवीत म्हाका दिलें. आतां हांव तुजें जिवीत म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे करता. म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांव सदां मागून आसलो. पडटा तो घरा गेलो, कंटिन्यू मागून आसलो. म्हज्या मोगाचेर 3 हप्त्यांनी म्हज्या इश्टान ऑस्ट्रेलियांतल्यान फोन करून म्हणलें बरें जॉब आसा आनी तूं कांयच करचें ना, सगळें हँडल करून पळयला पुरो आनी बरोवपाक दनी बारी बरो. हांवें सांगलें कॅनडा वचून हांव पाटी आयलो, UK वचून पाटी आयलो आनी ऑस्ट्रेलिया कितें जातलें, थंय आनी रीणच जातलें जाल्यार म्हजो इश्ट म्हणलो ना ये देव कितेंय तुज्या खातीर एक वर्थ तें काम करता. सडनली परतून म्हजी मोत उक्ती जाली. ऑस्ट्रेलिया गेलो. ब्रदर देवान म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम दिलें. हर एक रिणांत सुटकाला पयलें. परतून देवान म्हज्या जिवितांत आशिर्वादीत केलो. कित्याक हांवें कांयच करूंक ना, सगळें म्हज्या सोम्यान केलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात आमी करता म्हण चिंतलां. हांव थंय वेता, हांव हायर स्टडी करता, हांव तशें करता, हांव अशें करता, हांव बिल्डींग बांदता, हांव बिजनेस ओपन करता. ना, ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार सांगा सोम्या तुका जाय तें तूं कर. म्हज्यान जायना, म्हज्यान जायना. हांव फ्लॉप. हांव त्या सुवातेर वचून हांव जायते बिल्ड करता. जायती आमची चिंतना देवाची चिंतना टोटली विंगड जावं. टोटली विंगड. ताची मांडोळ अशी आसतली की तो त्या सुवातेर पावयतलो तो कोणाच्यानच तुका सकयल घालूंक जावचो ना. आयसाया 54 वर्स 17 म्हणटा की तुजे विरुद्ध खंयची सगत देवस्थानान वापरूंक तयार जावन रावून दी. ती सक्सेस जायना. कित्याक म्हळ्यार स्वयं तुका रसलो देव तुज्या सांगात आसा. रस्त्या देवाच्या पातळीर दवरया. त्या खातीर मागणे आमच्या जिवितांत इम्पॉर्टंट. जो कोण मागता तो घेता. त्या खातीर मॅथ्यू 7:7 म्हणटा की मागा तुमी घेतल्यात. म्हळ्यार
जो मनीस मागणे करता तितलीच बेसांव तो अनुभव करता. कितला पुऱ्या 2 दिसाक नाही, 10 दिसाक नाही, सगळो फेब्रुवारीचो म्हयनो थांबा नासतना माग्या, थांबा नासतना माग्या, थांबा नासतना मागण्यांक बळ आसा. मागणे करता आसतना देवसा तुवें सांगली रावोंक जायना. मागणे करता आसतना तुजी वाट उक्ती जाता. मागणे करता आसतना सगळें सांगळ तुटोन पडटा. मागणे करता आसतना सर्गीची बेसांव तुजे देवन येता. मागणे करता आसतना तुजे भितर थोडी कावजिणी भिरांत पातकाची संवय उण्या पावन अडकळ्यो आसा हे सगळे सोडून वता. मागणे करता आसतना सर्गीच्या दैवीक आत्म्यान आमी भरता. त्या खातीर ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत थोड्या दिसांनी करेज सुरू जाता. प्राचीत काळ सुरू जाता. माग्या माग्या माग्या. लिमीट नाही, वेळ नाही, अर्ध घंट्याक नाही, 1 घंट्याक नाही, सगळो दिसी आमचे जिवीत एक मागण्याचे जावं दी. काम करता आसतना, वेता आसतना, पैनार वता आसतना, खंयचेय सुद्दां वेता जाल्यार आमच्या हातान कोंत आसूं दी. मागण्यान सकत आसा म्हणजे मग जो मागणे करता तो सगळ्या वायटांतल्यान सुटका जावन येता. जो मागणे करता सर्गीची दर्शन तो पळयता. जो मागणे करता पवित्र दैवी सक्तेक तो अनुभव करता. त्या खातीर आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 10 आमकां उतार म्हणटा की तांकां केदीस भूक वा तांकां केदीस भूक वा तान लागची ना. जो कोण मागण्यान आज मागण्यान तूं भितर आसतना आसय, मागण्याच्या रुचींत आसय, मागणे तुज्या जिवितांत इम्पॉर्टंट जावन आसा. आज म्हणटा तांकां केदीस भूक वा तान लागची ना. मुखार दगीचे वरे वा वोत तांकां मारचे ना. ह्या दगीचे वरे वोत तांकां मारचे ना. कित्याक जो तांची दया करता, कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो. जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो. तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या जरीशी तांकां पावयतलो. उदकाच्या जरीशी तांकां पावयतलो. मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार उदकाच्या जरीशी म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्ते लागीं, पवित्र आत्म्याच्या पदव्यान लागीं आज आमकां तोच सर्गीचो बापून पावयतलो. आज माग्या आमी सोम्या म्हजी तान भूक थांबय. मागणे करूंक शिकय, मागणे करूंक शिकय. कांयच ना कोंत करून म्हणा सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परिपणा पासून जेजू हो मिस्टर सगळ्या संवसारांतल्या पिढ्या आसतना खातीर मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या कंटिन्यू मागा मागा. वेता आसतना बसर पैणार आसतना हर एक घरान काम करता आसतना कितलो आमचे विनवणेचे चॅनल ओपन करून दवरतात. ते मागण्याचो स्पिरीट तुज्या घरांत विस्तरून वचूं दी. मागणे तुज्या घराच्या कुटुंबाच्या सान्यावतय विस्तरून वचूं दी. मागण्याद्वारे सगळी अडकळ्यो पयस वते. मागण्याद्वारे विंगड जाली कुटुंबां एक जाते. मागण्याद्वारे आमची भुरगीं आमचे उतर आयकना जाल्यार आमच्या भुरग्यांची काळजां मना तोच जेजू परिवर्तन करतलो. त्या खातीर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार सगळो फेब्रुवारीचो म्हयनो आमी मागण्यान आनी प्राचितान खर्च करया. आमेन. प्रत्येक तरान गायनान भाग घेवन हांगाशे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. ओडो
बक्षिदार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लागोया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लागोया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय हांव हन्ना व्हरतां हांव म्हजी भयणीची टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हजे भयण इस्रायलान काम करनासा 6 म्हयने 2 एम्प्लॉयर्स जाल्ले मागीर ते काम नासतना आसले तेका खंय काम सेट जायनासलें मागीर ताणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें तेणी दिले वर्ड ऑफ गॉड ते सदांच रिपीट करतले आनी तेंची घरचे बी रिपीट करते आसले तेका आतां बरेंतले बरें काम आनी बरे एम्प्लॉयर्स बी फावो जाला देखून हांव धन्यदेवाकर गान दिता तशेंच दुसरे टेस्टमनी म्हजे व्हडमामी चेडवाक इस्रायला काम ना आसलें ती सदां ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकताली आनी तिची चेडवा कामेळचे खातीर मागून आसली आतां तेका बरें काम फावो जाला देखून हांव धन्यदेवाकर गान दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्या देवा लागचे बक्षणे मागता थँक्यू जिजस हालेलुया हालेलुया हांव हन्ना व्हरतां हांव म्हजी मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हजे मम्मी हाय BP जाल्लेली दुसरे दिसा टेस्ट करले कना BP नॉर्मल जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हणलेलें BP नॉर्मल जाली देखून हांव धन्यदेवाकर गान दिता दुसरे टेस्टमनी म्हजो पप्पा कंपनी कामां आसलेलो 5 वर्सांसून बोनस मेळून आसलेले हे वर्सा बोनस मेळ्ळे देखून हांव धन्यदेवाकर गान दिता तिसरे टेस्टमनी म्हजी आमाय रेशना हेबर्ट केन्ना बी लागना आसलेले हेबर्ट लागले टेस्टमनी दिता म्हणले कना ते दीस हेबर्ट लागले देखून हांव धन्यदेवाकर गान दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्या देखून देवा कडेन बक्षणे मागता थँक्यू जिजस हालेलुया हालेलुया प्रत्येक तर साम 121 जण एकली सांगत उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना चेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवली दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ आज तूं भायर भितर वेता आसतना तूं रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला किमो दिवंक आसा म्हणला जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा जांफरो तुजी बायली विजा आसा जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव अंबोलीतोन उलयतां ही म्हजी 7वी सात हांव दनपारां न्हिदून उठतना अचानक म्हजे पेंटान तेमाक भरले
मेडिकलांत पावन सांगून टॅबलेटां घेवन आयिल्ले. त्या शेनवारा दिसा सांजेर मिसाक भायर गेले. मिस जावन घरा फाटीं येताना म्हजे हाड्यांत म्हाका दुखूंक सुरू जालें. घरा येवन उदक पियेतना उदक गिळूंक कश्ट जाले. म्हजे हात पांय कांपूंक सुरू जाले. देवा, कितें जालें अचानक? हांवें साम 121 आनी 130 परत रिपीट केले. इल्ले वेळान 1 घंटे नंतर इल्ले बरें जालें. हांवें बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगलें. सकाळीं उठतना संपूर्ण बरेंपण फावो जालें. त्या देखून धन्य देवा काळजांतून अर्घा दिता, होगलाप दिता, महिमा दिता. ब्रदर प्रकाशाक, ताचे टिमाक आनी पाद्राबाक तांणी दिवची देवाची उतरां सगळे संवसाराक पोंतापोत पावोवन दी म्हणून मागता. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. हांव कुडियालतान उलयतां. हांव एक टिचर जावन वावर करनासा. 2 वर्सां पयलें म्हाका कळोन आयलें की म्हजें सर्वीस रजिस्टर 3 years उणें सर्वीस इंटेन्शनली बरयलां म्हणून. आनी हांव म्हाका कळयल्लेंत म्हज्या HM सरशीन वचून सांगलें. पूण तिणें सामांग करता म्हणून बसयलें, पूण तिणें सामांग करूं ना. नेक्स्ट इयर हांव परत्यान एका प्रिंसिपला कडच्यान गेली आनी तिचे कडेन सांगलें. पूण तिचे उंटी तें सामांग करूंक जावना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव केदाळे रिपीट करनासली. ह्या वर्सा लाकिले म्हणल्यार बरी आमचे कॉर्डिनेटर आनी प्रिंसिपल दोगांय चेंज जालीं. सो आमच्या कॉर्डिनेटरा कडच्यान हांवें वचून सांगलें की म्हजें सर्वीस सामाना इंटेन्शनली तें रॉंग एंट्री केलां म्हणून. तिणें आमच्या प्रिंसिपला कडेन सांगून दोगांयनी एफर्ट घालून म्हजें सर्वीस सामांग केलें. आनी आतां म्हाका म्हजे एरियर्सूय दिले आनी म्हजो सांबाळूय चड केलो आनी म्हजे सर्विसूय सोमा एंट्री केलें. देवान येदे व्हडले अजाप केल्ल्या खातीर हांव काळजांत अर्गां दितां. आनी ल्हान व्हड मस्त उपकार जेजून म्हाका केल्यात त्या सर उपकारांक हांव अर्गां दितां. मोगाचें इगडी आमचे दोळे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया. बगाळा बापा, ह्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी तुज्या हातांत समर्पणता. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. बापा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, किडनीचें ऑपरेशन जावं फ्रो डायलिसीस जावं फ्रो आज खंयच्याय कुडीचे विशीं ऑपरेशन आसा जावं फ्रो कुडीचे विशीं ऑपरेशन आसा जावं फ्रो आज किमो आसा जावं फ्रो हॉस्पिटलान वळवळ तें जावं फ्रो. जेजू तुजी सकत तांचे दिवय, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. गुणजोचे दैवीक सकत तांचे दिवय. जेजू त्या ऑपरेशनच्या जाग्यार तूं उबें राव. जेजू आज मागता घरचे वता कामनांतल्यान विजानांतल्यान समस्येक वळख जाल्ल्या कश्टांतल्या तुज्या भुरग्यांचे दायतके. जेजू आज दैवीक सक्तेन आम्हा सर्वांक आमकां भर म्हणून तुजे परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें एनॉस केल्या प्रमाणेच आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सकाळी 10 ते 3 वरां प्रत्येक सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल. तशेंच म्हज्या मोगाचें आज सांजेर एक विशेष मांडावळ आनी वर्ती आउटरीच जावन आसा. सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत अशोक नगर सेंट डॉमिनीक चर्च, अशोक नगर सेंट डॉमिनीक चर्च त्या सुवातेर सांजे 4 ते 8 ओपन आउटरीच. अर्गावाकाणी मेसाचें बलिदान तशेंच म्हज्या मोगाचें शिकोवण आनी पवित्र साक्रामेंताचे विशेष भुरग्यांक तरणाट्यांक वडिलांक जण एकल्यांक वत्तायचे आपणे समेचे दैवी सक्त्यान बरया. शुक्रारा आनी शनवारा दोनूय दिसा त्या सुवातेर ओपन आउटरीच आसतलें. शनवारा दिसा नायट विजील आसा बँड्रांत सेंट जोसेफ द वर्करचे 7 राती हांगा नायट विजील आसतलें. राती 11 थावन सकाळी 5 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आनी सकाळी 4 ते 5 मिसाचें बलिदान. त्या कोणाक येवंक आसा 9702957091 तुम्ही वॉट्सॅपाचेर सांगा. आमी 2 जाण येतात, 5 जाण येतात, 6 जाण येतात. तुम्ही थंय बरोवन घाला. आमकां कळटलें की कितले लोक तुमी येतल्यात म्हणून. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आमी एनॉस इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा 23, 24, 25 फेब्रुवारीची ह्याच म्हयन्याक रेसिडेन्सी रिट्रीटचो नंबर जावन आसा
9226948264 या नंबराक कॉन्टॅक्ट करा. उकल नाजाल्यार व्हॉट्सअप करा. येया व्हडा संख्यान 3 दीस सोम्यासा करेस्माक पहिले रिट्रीटेन भाग घेवन सोमेची दैवी काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. म्हज्या मग परतच्या टेस्टमनी आयकुया आणि प्रत्येक तरा या टीमा खातीर मागा. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. Myself, Alvin Pais, would like to present my testimony. 2 months ago, I had lost job security. Petition sent to Divine Mercy team and received word of God, Psalms 9 to word 9, 18 and word 2, 46 word 1. Now management has decided to proceed with current job. God has a plan to everyone. I feel blessed. Thanks for Brother Prakash and Divine Mercy team. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. हांव रिशल दुबयतां सरस्वत देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्या सर अजापांक साक्ष दिवंक आशिता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. हांव दुसऱ्या कामाक ट्राय करनासली बट म्हजो इंटरव्यू निर्फळ जातल्यो. हांव डिवायन मर्सी टिमाक म्हजें पिटिशन धाडिल्लें आनी हांवें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासली. आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम म्हाका देवान फावो केलां. हांव काळजांतावन देवाक अर्घ दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. कोवीड टायमार म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या 3.5 वर्साच्या भुरग्याक गांवाक वचचें पडलें. त्या वेळ म्हाका मस्त बेजार जालें कित्याक म्हज्या कुटुंबांतल्यान म्हाका देवान पयस केलें म्हूण. हांवें डिवायन मर्सीचे 3 वरांची मागणी एटेंड करूंक स्टार्ट केलें. म्हाका मस्त बेजाराय आसली ती म्हज्या थंय बरेंपण बदलावान जावंक पावली. ह्या मगण्या वरवीं हांव समजलें की म्हज्या भुरग्या थंय आसचे स्पीच डिले ताचे तावन तो उलोवंक पावला म्हणून. हांव गांवाक ताका विजीट करूंक येतना ताचे थंय मस्त बदलावान आसली. ताणें उलोवंक स्टार्ट केलें आनी ताच्या बिहेवियरांत मस्त चेंजीस जाल्ले. इतलें बरेंपण दाखयल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां आनी म्हज्या जिवितांत दराळ रितीन बरेंपण म्हाका भोगलां देखून हांव देवाक सदांच ऋणी जावन आसा. म्हाका म्हज्या सोम्या थंय बरवो सोदो भरूंक आनी तो आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हणलें बगूंक ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपांतावन म्हाका आदार जाला. देखून काळजांतावन ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. हांव बचपनतावन नॉयल. हांव म्हज्या अंकलाची 2 साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या अंकलाक फाटल्या 6 म्हयन्या पयलें अचानक व्हडले बरी पेंगटांत एक दूख सुरू जाली. पुरासान आनी हातांत एक वोस समीत उखलूंक जायनासल्या स्थितीक पावलो. दुखेन न्हिदल्यार उठोंक कश्ट जातालें. डॉक्टरान कंप्लीट बेड रेस्ट काडयेचें म्हणून सांगलें. ह्या वेळार ताचें थायरॉयड हाय आसलें. डॉक्टर कडेन गेल्ल्या वेळार ताणें ब्लड टेस्ट आनी हेर रितीची स्कॅनां बरोवन दिली. त्या वेळा आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन घालून म्हज्या अंकला पासत मागोवंक विनंती केलें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचें उतर आमी सगळ्या विश्वासान रिपीट करन आसलेले. हांव देवाच्या मोगाच्या सक्तीन म्हजो अंकल मस्त बरो जालो. आतांय वखद करनस देवाचेर बरवो सुद्दां व्हरून मागणें करता. हांव बेगीनच म्हज्या अंकलाची सर्व रिपोर्टां नॉर्मल येवन दी म्हणून मागता. हांव आनी एक साक्ष हांव दिवंक आशिता. म्हज्या अंकलाक एका मनशान सादारण 55 लाख रुपये दिवंक आसले. ताणें दिनासतना 4 वर्सां उतरलीं. कोर्टांत केस घालून 2 वर्सां उतरलेली. कांयच एक्टीव नातली. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर सदांच उसारतले. हांव आमच्या मागण्या द्वारी आनी देवाच्या मोगाच्या सक्तीन आज कोर्टान प्रोसेस इनिशिएट जालां. येदे व्हड्या उपकाराक आनी जाल्ल्या सर्व उपकारां खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या अंकलाक सर्व रितीन बरें जावन दी म्हणून हांव देवा लागीं मागतां. तशेंच हांव डिवायन मर्सी टिमाक आनी आमच्या पासत मागलेल्या सर्वांक देवाची दाराळ आशिर्वादां मेळोवन दी म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रितम डिसोजा. हांव मानेलातावन उलयतां. ही म्हजी दुसरीच साक्ष जावन आसा. हांव 12 वर्सां तावन एका गव्हर्मेंट जॉबाक राखून आसलो. गेल्ल्या त्या वर्सा हांवें CET एग्जाम बरयलें. एग्जाम बरोवंक वेता आसतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करतलो. ह्याच ऑक्टोबराच्या 31 तारखेर हांव गव्हर्मेंट टिचर जावन एका इस्कॉलांत जॉयन जाला. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक
हांव काळजा तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजो, होगळाप तुका सुम्या जेजो, महिमा तुका सुम्या जेजो. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडांच्याक देव बरें करूं म्हणटा.